आजकाल मिडियाचेर फक्त एकूच गजाल आयकपाक येता आनी एकूच गजाल परत परत पळोवपाक मेळटा, ती म्हटल्यार एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्ट. एक्टिविस्टांचें म्हणणें आसा की एक्टिविस्ट गोंयान सेफ ना. ह्या पॉलिटिशनांनी गोंय काबार केलें. ह्या पॉलिटिशनांनी गोंयचे UP बिहार केले. म्हाका तांकां इतकेंच सांगपाचें आसलें की जर हस्तक्षेप पॉलिटिशनांनी एवरी टायम केल्लो न्हू जाल्यार हे तुमी जे एक्टिविस्ट म्हणटात न्हू ते 1-1 किलोमिटराचेर मरे अळमी कशे फुलचे नासले. रादर ते किल्लोचे नासले. म्हजें नांव सिद्धेश गांवस. हांवेंनूय एनवायरमेंटलिस्टां वांगडा 2 एनवायरमेंटलिस्टां वांगडा काम केलां. ते म्हजे आदर्श. पयलो म्हणजे सर रमेश गांवस आनी दुसरो अभिजीत प्रभुदेसाय. हांवें तांकां विचारनासतना तेंची नांवां घेतले म्हणून हांव तेंच्या कडेन माफी मागता, पूण आयज ते म्हाका उलोवचेच पडलें. तेंच्या कडल्यान हांव दोगां कडल्यान एक कॉमन गजाल शिकलो, ती म्हणजे तुजे गांव राखपाक जाय जाल्यार तुवें झगडपाक जाय. स्वता तूं ते गांवचो आसपाक जाय. पयल्यान पयलीं म्हटल्यार तुज्या कडेन ती स्टडी आसपाक जाय. मागीर तुवें लोकां मदीं वचून ती अवेरनेस करपाक जाय. आनी तेन्ना तुका कळटलें, जेन्ना टायम येतलो तेन्ना, की हे लोक तुज्या वांगडा आसा काय ना. ना जाल्यार तांकां तो प्रोजेक्ट जाय. आसा जाल्यार तुवें फुडें वचपाचें. ही तेजी एक सिस्टम. कोण तरी उठ्ठलो, हांव गोंया खातीर म्हणटलो आनी सावड्डेच्यान वचोन एक दीस पेडण्या थंयसर झाडां कापली म्हणून व्हडलो बोवाळ घालतलो. तशें जावं शकना. थंयसरले लोक तुज्या सारके शिकलेलेच आसतले. ते थंयसरले अडाणी आसता त्या जाग्या वयले ना. तांकां खबर आसा तो प्रोजेक्ट येता, आमकां तो जाय नाका. तेंच्यांनी थंयसर त्या खातीर रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा ते जिखोवन दिल्ले आसतात. ते पंचायत आसतली, ते MLA आसतलो थंयसरलो. तांकां जाय का नाका ते धरितले. तुमचो व्यू तुमी दवरूं शकता, पूण सदांच उठोन तुमी ते सगळे प्रोजेक्ट अख्खे गोंय आपले म्हणून तूं तशें करूं शकना. कित्याक फाल्यां सकाळीं त्या जर त्या मनशांक थंयसर जाय जाल्यार तो प्रोजेक्ट थंय जातलो. तो तुवें म्हटलें म्हणून थंय कांय जावचें ना. आनी एक्टिविस्ट कित्याक म्हणटा तें म्हाका खबर ना. एक्चुअल वर्ड आसूंक जाय तो एनवायरमेंटलिस्ट. आनी खरें जे हांवें 2 नांवां घेतल्या पळय ते एनवायरमेंटलिस्टान काम चालूच दवरलां आपलें अजून. पूण तेंच्यांनी केन्नाच अशें मिडियाचेर, सोशल मिडियाचेर, प्रिंट मिडियाचेर असो केन्ना देखाव असो करूंक ना. ते थंड आसा, आपलें काम चालू आसा. हेका खरें एनवायरमेंटलिस्ट म्हणटा. न्हू की उठसूट दिसाचे दीस उठलो, हेज्या नांवान शोवे मारली, तेज्या नांवान शोवे मारली. अशें जावं शकना. त्या लोकांचो, त्या पर्टिक्युलर एरियांच्या लोकांचें मत पयलीं जाय. अशेंच कितें ना कितें अशें भानगडी जाता, लोकांचे तुमी पोड मारतात आनी फाल्यां सकाळीं कोण तरी अशें तुमचेर अटॅक करतात. आतां अशें जालें म्हणून तुमी आतां पॉलिटिकली तेजो हें तुमी टर्न ओवर करपाक जायना. पॉलिटिशनांचे ते पॉलिटिशन पळयतले, लोक पळयतले तांकां. तूं थंय वचोन हांगासर आमच्या वास्कोच्यान वचोन तूं थंयसर पेडण्या शोभय मारूं नाका. त्या लोकांकूय खबर आहा की कसो वे आवडा. इंटेलिजंट लोक थंयसरूय आसा. व्हडल्यान शोभय मारली म्हणजे तूं काम करता गोंया खातीर अशेंय जायना. म्हणून म्हणटा तुमकां, सुशेगाद काम करात. थंयसरल्या लोकांची मतां विचारा आनी मागीर उलयात. फाल्यां सकाळीं तुमी वयतले डिस्ट्रक्शन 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 म्हणटले. अरे थंयच्या लोकांक तो प्रोजेक्ट जाय, तेंची जर जिविका चलतली जाल्यार तांकां तो जायच न्हू. फाल्यां सकाळीं कोणाचे तरी तूं पोड मारतलो तो तुका शेपलयतलोच मरे. सगळ्याक एक सिस्टम आसा.
हांव खंयच्या कंपनीन काम करता, थंय जेवण बरें ना म्हणून हांव डायरेक्टरा कडेन वचून झगडो शकना. थंयसर तेंच्यांनी एक सिस्टमॅटीक एक चेन दवरल्या, ती म्हणजे HR आनी HR एडमिनिस्ट्रेशन. तूं स्टेप बाय स्टेप चल. हांवूय गेला कितल्याशाच कोर्टांनी, पूण सगळ्यांचे गायडलायन घेवन गेला. उठसूट ते व्हिडिओ काडले आनी हें केलें ना. म्हाजे अशे बरे फ्रेंड आहा, ते आतां जालीं 7-8 वर्सां केसीसूच झगडटा. प्रवीर फडते, बरो भुरगो, हतबल जाता तो एकदां, पूण तो जिद्द सोडिना आनी अशें काडून काडून तो हें करिना, व्हिडिओ घालिना. फाल्यां सकाळीं तेका हें चिंतचें पडटा की ती कंपनी जो तो प्रोजेक्ट जर बंद जालो जाल्यार हे भुरगे खंय वयतले कामाक? बेकार भोंवतले? ना. तुमकां ते उलोवपाक बरें. हांव वायट म्हणना, हांव तुमकां फॉलो करतालो पयलीं. तुमचे पयशे आहात जाल्यार व्हिडिओ लायक हांवें सगळेच केल्ले आसतले. पूण काल जे रामान नांव घेतलें पळय CMाचें, ती गजाल अशी पचपा सारकी ना ती. CM तुज्या सारकिल्ल्या बारीक मनशा कडेन कित्याक हें करतलो? पोर्टफोलिओ जर तुमकां जाय म्हणून तूं म्हणटा की तेका सस्पेक्ट केलो तुवें CMाक. तुजे ते 4 आमदारांक कापासतात ना CMाक विचारपाक, ते पोर्टफोलिओ आमचो आमकां दी म्हणून. का तेंच्यांनी तुका सांगलें उलय म्हणून आमच्या थ्रू, बिहाफ ऑफ अस अशें सांगलें? मेळटा थंय तोंड मारतून अश्योच गजाली जाता. आतां तूं मरे भियाला, ते कोण खंयसून अटॅक करीत तुजो नेम ना. आतां जेन्ना CMाक सस्पेक्ट म्हणून घेतलो म्हणटकीर कोण तरी थारतले भंयान, म्हणून तुवें तेजे बेश्टी अशी नांवाची वाट लायली. तुमकां जाय तुमचे समाजाचे तुमचे प्रतिनिधी आसा तेंच्या कडेन तूं चल आसलो. हांगा गोंय बारीक आहा, CM अवेलेबल जाता म्हणटात आनी तुमी मेळटा ते काडटा काडटा आनी CMाचेर मारतात. तशें जायना तें. CM तो अख्ख्या गोंयचो. तो आयकताना MLAचे आयकतलो, MLA आयकताना तेजे पंचायतीचे आयकतले, म्युन्सिपाल्टीचे आयकतले, आनी पंचायत लोकांचे आयकतले. लोकांक नाका जाल्यार लोक आपुणूच उठोन कितें करपाक जाय तें करतले. तूं थंयसून उठोन एकलो थंय गेलो आनी शबय मारली म्हणून तें जावचें ना तशें. हेका एक्टिविस्ट म्हणना. खरे एनवायरमेंटलिस्ट काम करता न्हू तशें सुशेगाद काम करा. रिझल्ट पॉझिटिव्ह आसता सदांच. आनी हो सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो पळय आमदार आसा न्हू, तो तसो एकलो ना. तो आमी आहा तेज्या वांगडा. आमकां खबर आहा तेजो कॅरेक्टर कसो आहा तो. वेळ पडत न्हू, आमच्या वोटरांकडे सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या वोटरांकडे इतली कापासितात आहा. लास्ट टायमाक तेज्या ओपोजिशनान पळय कंटेस्टंट आसले न्हू, तेंकां सुद्दां घेवन आमी तुमकां निशेध करपी. इतली आहा वोटरांकडे कापासितात सांखळेच्या. एका माचयेर हाडून तेंकां आमदारां वांगडा बसून तुमकां निशेध करूंक लायतले. इतकी कापासितात आमचे कडेन. म्हणून फॉल्स एलिगेशन्स बी अशी करूं नाका. खरेंच तूं बरें काम करी म्हणून हांव तुका एप्रिसिएट करतालो. ते शंकर पळजीक एप्रिसिएट करतालो. ती देख घे, तो RGचो चिंबलचो कोण तरी एक भुरगो आहा, तो आपल्या गांवा पुरते आपलो गांव कसो सेफस्ट उरपाक जाय तेजेरूच तेजें लक्ष आहा. वालोर तेका. तो मेळटा म्हणून सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तोंड मारिना न्हू. तेकाय खबर आहा दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते थंयसरले लोक पळयतले, ते शिकलेले आहा. आपल्याक म्हाजो गांव पयलीं वाचोवपाक जाय. तेका वालोर त्या भुरग्याक. तेका म्हणटा एनवायरमेंटलिस्ट. हे एक्टिविस्ट खंयसून शब्द हाडलो तोय म्हाका खबर ना, तो सूट जायना तुमकां लागून. म्हणून म्हणटा हांव, कितें एलिगेशन्स करतलो तूं, ती चीत कोणाचेर करता, तें करप बरोबर काय ना. कित्याक तो बेश्टो आलतू फालतू असो च्याच्या टपरेर बसता तो मनीस न्हू तो. अख्खें गोंय चलयता तो. तुका कितें इश्यू आहा न्हू जाल्यार तो सारको स्टेप बाय स्टेप यो,
तुजो विजय आसतलो. ना जाल्यार वचून मार खावचेलो ते. कोण ना कोण तरी तुका दोडायतलोच. कित्याक सगळ्यांक तूं करता पळय तें आवडटा अशें ना. देव बरें करूं.